हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक अगेन. अँड आयज न्हू मशरुमाची चिली करता. काल मशरुमाचे पॅकेट हाडलेले. सदांच भाजी खावपाक वाज येता म्हणून आयज बरें म्हटल्यार तोंडाक रूच बीन सुटलेली, ताका लागून मशरुमाची चिली करपाची चिंतला. ताका लागून कांदो, टमाट आनी लांब उबी चिरून मिरसांगाची फोडणी दिली आनी मशरूम मिठाच्या उदकान घालून दवरलेले. देन म्हाका आनी हजबंडाक न्हू चपाते केल्ले. बट बाबू चपाते खावपाना हें म्हाका खबर आसलें म्हणून ताका फक्त 5-6 पुरयो लाटून घेतलेले. अँड येस, हे पुरयो फक्त गव्हाच्या पिठाचे आसले बिकॉज मैदा चड करून स्कीप करता हांव. बट येस, आय वॉन्ट टू ट्राय दॅट बिकॉज म्हाजो पप्पा करता तितलेच प्रपोर्शनान न्हू हें घेता गव्हाचें पीठ, मैदा अँड उदकान भिजोवन रवो दवरता आनी ते इतले बरें लागता, खूब खुसखुशीत लागता खावपाक बीन. आनी एक मणीस न्हू खाल्ल्यार खायत रावतले, इतले बरें लागता ते खावपाक पुरयो. अँड हे पुरयो म्हजे सादारणशे बरेच जाल्ले, सो ताका टिफिनीन हांवें पॅक केले. सो स्पायडरमॅनच्या टिफिनीन पॅक केले, ताजी फेवरेट रेड कलर एंड स्पायडरमॅन. आनी ताका इल्लीशी चिली घातली हांवें. आनी तुमी पळोवंक शकता हो आतां सारको रेडी आसा बनियान एंड शॉर्ट पॅन्ट घालून. ताका खबर ना हांगा कॅमेरा चालू आसा, सो मातसो तो कितें आपणाक स्वताक पळोवन स्टायली मारतालो. ओके, देन फुडले जे तेजे युनिफॉर्म आसा न्हू ते सद्याक ताका घालपाक कळना. घालता तो केन्ना केन्ना तापयल्यार बीन, बट जाता वयर सकयल. आतां भुरगीं ल्हान आसल्या कारणान न्हू आमीच मातशें करपाचें बिकॉज व्हडले जातकूच आमच्या चॉयसाचे कपडे देखून घालचे ना आनी आमच्या फुड्यान तांकां टायमूय देखून नासतलो. सो हो जो टायम मेळटा पळय, आमची चिडचिड आसता, सकाळची कामां आसता आनी खूब कितें न्हू लायक टेन्शन्स एंड ऑल आसता की कामार वचपाचें आसा, थंयची कामां, घरांतलीं कामां, आयज दनपारच्या जेवणाक कितें करूं. बट हो टायम न्हू परतोन मेळचो ना बिकॉज वन्स दे ग्रो अप दे वील नेवर बी स्मॉल अगेन. सो ताका रेडी केले, स्कुलाचे कपडे बीन घातले. तेणें न्हू लोशन एंड पावडर लायले, बट ते खंय तरी मातशे उठलेले भशेन दिसताले, ताका लागून तुवालोन बीन पुसून काडले. आनी ताजो लक्ष फूल कॅमेरार आसलो कित्याक ताका खबर आसलें मम्मा हांगा शूट करता म्हणून. देन बाबूचे सगळे रेडी जातकूच हांवें म्हाजे किचनांतले सगळे वायंड अप केले आनी कामाक वचपाक रेडी जावपाक लागले. 2 दीस पयलीं न्हू एक व्हिडियो घातलेलो की बाय वन गेट वन फ्री हांवें ड्रेस घेतलो म्हणून. सो ताज्या वयलो फ्री जो आसा पळय तो एक्चुअली ब्लॅक कलर वन आनी हो एक्चुअल ड्रेस घेतलेलो आसलो. अँड सिरियसली तुमकां सांगू, फर्स्ट टायम ह्या भाशेन ह्या टायपान हांवें टॉप घातलो. आय वॉज लायक थिंकींग की हो म्हाका सूट जातलो कितें ना तो, बिकॉज हांव मातशें बारीक आसा आंगान. ओके, लायक इतलें अशें हेल्दी बीन ना. सो आय वॉज थिंकींग की सूट जातलो कितें ना तो, बट वन्स इट गॉट अल्टर्ड न्हू बरे भशेन सूट जालो आनी म्हाका अशें दिसता की म्हाका बरो दिसलो तो. सो तुमी सांगा कसो दिसलो तो. अँड येस, रेडी बीन जाले, सिंपल रेडी जाले, कामाक वचपाचें आसलें म्हणून गळ्यातले बीन घातले, हातीन जें कितें घालपाचें आसलें तें घातलें. आनी न्हू आयज हांवें चिंतलेलें कितें हॉलाचो आयज मेक ओवर करपाचो बिकॉज न्हू येस, काल आमी न्हू विशाल मेगा मार्टान गेल्लीं. कित्याक गेल्लीं म्हटल्यार म्हाज्या घोवाच्या फ्रेंडाचो न्हू भुरग्याचो बड्डे आसलो. सो त्या खातीर न्हू ताका एक गिफ्ट घेवपाचें आसलें. सो त्यात निमतान आमी कर्टन्स सिलेक्ट केले. सो तेच मातशें न्हू हॉलाचें फूल मेक ओवर केलो आनी तुमकां सांगू हॉल म्हाजो इतलो बरो दिसता. फुडें मातशें तुमी पळोवंकूच शकतले. बट येस, ताज्या पयलीं हांव तुमकां हो ड्रेस दाखयतां. पळयात अशें आसा आनी ताका बरे फ्रिल्स येता बिकॉज मिरयो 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 बरे बारीक बारीक आसा. अँड येस, रेडी जातकूच दाराचेर रांगोळी बीन घालून घेतली. खूब दीस जाले लायक बरे भशेन बरी डिझायन्स बीन घालतले म्हणून चिंत्ता हांव, बट कामाची इतली सकाळची गडबड आसता. सारकें 8:30 बीन जातकूच न्हू सारकें काट्यार धांवता हांव. एक फावटी ब्रेकफास्ट देखून करिना अशें धांवचें पडटा म्हाका. देन कितें करता हांव, कॅरी करता. दॅट इज नॉट द बीग थिंग, टेन्शन ना, थंय वचून खावपाक मेळटा. बट थंय एक फावटी गेल्यार मागीर कामाच कामां आसतात, लायक चालूच आसता. इतले बिजी उरता की खावपाक जेवपाक उदक पिवपाक देखून एक फावटी टायम मेळना. बट उदक मात पिता हांव बिकॉज स्कीन न्हू म्हाजी रोखडी ड्राय जाता. ताका लागून हांव हायड्रेटेड जाता तितलें हायड्रेटेड रावंक सोदता. सो येस, दाराचेर बरी रांगोळी बीन काडली
अँड हो जो तुम्ही आता माझो बॉक्स पळयता तो हालींच हांवें विशाल मेगा मार्टांतल्यान घेतलेलो आनी बरे कलर्स बीन तेतून भरलेले आसा. हांव वास्कोंतल्यान रंगोलीचे कलर्स घेता. सुटके मेळटा, केन्नाय सुटके घेवपाचे 20-30 रुपयाचे भरपूर म्हटल्यार पोटली टायप मेळटा बरी पॅकेटान, पिशवेन बीन बरे पॅक करून दितात ते. अँड कलर जावो तसो तुमकां सिलेक्ट करून तुमी घेवंक शकता. सो आतां तुमी पळोवंक शकता की हांव हांगा कर्टन्स चेंज करता. हें म्हाजी एंट्री आसा किचनांतली आनी हे न्हू कर्टन्स पयलींचेच आसा म्हाजे. हांवें येस दाराचेरूच घेतलेले, लायक फेरीवाले बीन भोंवता न्हू ते, सो तेंच्या फुड्यान घेतलेले. कितल्यान पडलेले म्हाका ते जोडी, येस दोन जोडी घेतलेली हांवें. सो टोटल 4 कर्टन्स आसले. सो हे जे कर्टन्स आसा न्हू हांव पयलींच्या घरानूय यूज करताले, बट बॅक ऑफ द मायंड म्हाका खबर आसलें की हे म्हाका न्हू बरे भशेन यूज जातले आनी हांव किचनान थंय लायता. जाता अशें की जेन्ना बीन म्हाजे बाल्कनीचें दार ओपन उरता न्हू थंयच्यान सनरायज जाता आनी ते वत जे पडटा थंयच्यान जो उजेड पडटा न्हू तो डायरेक्ट हे कर्टनाचेर पडोन म्हाज्या हॉलान उजेड येता. म्हणटकूच म्हाका न्हू चड अशें लायक दाट पड्डे थंय घालपाची गरजूच ना, बिकॉज नॉर्मल जी नॅचरल सनलायट जेन्ना आमच्या घरान येता आनी तो एनवायरमेंट खूब म्हटल्यार खूब बरो दिसता आनी उर्जाय बरी येता. अँड येस कर्टन हांगा सेट केल्ले हांवें. तुमी पळोवंक शकता पयलीं म्हजे ब्रावनान आहले अँड हो आतां पिंक शेडान आसा आनी हे मॅच जाता. सो जोडी घेतल्या कारणान हो म्हाका एक फायदो जालो की येस 2 हांव घालूंक शकता हांगा. देन दिवोवात बीन दाखयलो, तुळशी गुजवात दाखयली अँड हें काम तर म्हाजें सदांचेंच आसा. तुमी म्हाज्या विडियोन पळयतातूच. मागीर कामाक वचपाचो बीन टायम जालो, सो हें न्हू सँडवीच कॅरी केलें आयज हांवें. देन 1 ग्लास ऑफ वॉटर घेतलें आनी चायेवर बॅरी बिस्कीट खाल्ली अँड ही बॉटल कॅरी केली बिकॉज चिंतूनूच दवरलेलें की बॉटल न्हू फूल खाली करून हाडटलें, बिकॉज एक फावटी कामाच्या वेपान न्हू म्हाका कांयच कळना की उदक देखून पिवंक ना म्हणून. सो सगळीं घरांतली कामांय जाल्ली आनी हांव फुल्ल ऑन रेडी आहलें. बट आयज न्हू 15 to 20 मिनिट्स आसले म्हाज्या फुड्यान, तेका लागोन जे कितें कर्टन्स हाडलेले पळय ते हांवें आयज हॉलान सेट केले. घोवान ऑलरेडी फूल म्हटल्यार दाणे बीन हाडून अँड जे कितें विंडोक जे सपोर्ट जाय आसता न्हू पायपाचे बीन ते सगळे ताणें केल्ले आनी म्हाका टेंशन नासलें. सो फक्त कर्टन्स लावपाचे आहले. सो हे तुमी कॉम्बिनेशन पळोवंक शकता. फर्स्ट जो डार्क ग्रेन आसा न्हू ते ऑलरेडी हांवें पयलीं घेतलेले कर्टन्स. हो पळय हो जो डार्क ग्रे कलर, येस ग्रे कलर आनी ताका न्हू पानां भशेन पानां लिव्स टायप पॅटर्न आसा. आनी दुसरो जो आसा पळय तो कालूच आमी विशाल मेगा मार्टान गेल्ली तेन्ना हांवें घेतलो. मातसो लायटीश कलरान आसा बट खूब म्हटल्यार खूब बरो दिसता. आतां तुमी म्हणटली घोवाची आतां ह्या दिसांनी खूब बुराई करता, कितें बरेंच सांगिना, बट तो करतात तसो. हो जो डार्क ग्रे कलरान आहलो न्हू तो तेजी चॉयस आसली. ओके दिसपाक बरो दिसता बट न्हू हे एक फावटी वॉश करतकूच जे गोल्डन कलरान तेका टचअप आसा न्हू ते सगळे गेले. म्हणून हांवें आतां चिंतलें की त्याच टायपान तसलें हाडचें ना, दुसऱ्या भशेन हाडटलें. सो सेकेंड वन जो आसा पळय तो म्हाजी चॉयस आसली. अँड हें न्हू बरें झाड घेतलें. एक्चुली घोव म्हाजो घेवपाक रेडीच नाहलो बट खुबसो मस्का मारचो पडलो तेका विशाल मेगा मार्टान आनी तेका सांगलें की म्हाका अशें अशें करपाचें आसा. आनी हे येस तें झाड न्हू हांवें त्या टेबलाचेर दवरलें. टेबल जे फ्रेंड्स तुमी पळयता न्हू ते एक्चुली पर्सनली कार्पेंटरा कडल्यान करून घेतले. ताका कितें म्हणटा लूक डावन टेबल खंय आनी भितरले जे कितें आसा न्हू मिरर सेटअप देन स्टेप्स एंड ऑन लॅडर आसा, लायटींग आसा, ते सगळे म्हाज्या घोवान केल्ले आसा. येस बरी कामां करता सो तें सांगूंकूच जाय. आनी ताज्या वयर हे वाज दिसता न्हू सारकें ऑथेंटीक लूक. सो हो एक म्हाजो लायक प्लॅन आहलो कर्टन्साचो. फर्स्ट आमी डिसायड केलें की हाफ कर्टन्स घेवपाचे बट मागीर चिंतलें आमचो हॉल खूब व्हडलो आसा सो एक व्हडल्या हॉलाक लांब अशे कर्टन्सूच बरे दिसतले. ते लागून बरे भशेन प्लॅन करून चिंतून हे सगळे सेटअप केल्ले अँड दॅट वॉज माय प्लॅन. सो ऑल क्रेडीट गोज टू मी. एक्चुली न्हू लायटींग बीन मुद्दम चालू केली तुमकां दाखोवपाक, बट इतले लायटींग बीन चालू करून दवरिना बिकॉज बिलां सारकी वाडत आसा आनी घोव किटकीट किटकीट करीत आसा. ओगी रावता आनी आयकून घेता झोप मारो. आतां तुमी म्हणटली स्वताचीच तारीफ करता, कितें करूं, कोण करपी ना न्हू म्हणून हांवूच म्हाजी तारीफ करून घेता. येदें व्हडलें घर बांदलें, इतलो सेटअप केलें, सगळे चॉयसीस म्हाजे आहले. बट येस खुबश्या लोकांनी म्हटलें की छान जालं घर, छान जालं. अँड
फॉर दॅम थँक्यू व्हेरी मच. आनी आतां टायम जालो म्हाजो कामार वचपाचो. सो पॅक युअर बॅग अँड गो टू वर्क. बाय बाय. सी ऑल.